नमस्कार, मैं हूँ प्रशस्ति तिवारी। आप देख रहे हैं दैनिक द टाइम्स न्यूज चैनल। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। गुड आफ्टरनून सर। आता प्रत्येक गणेश चतुर्थीक गणेश भक्तां सर तुम्ही डोर टू डोर तुमची गिफ्ट दितात। आता कमीत म्हणल्यार जवळ 25 वर्सां जायत येयलीं हें आमी नित्यान पळयत येयल्यात। चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सर तुमकां, आनी सदांच तुमकां भलायकी आमच्या श्री गणेशान दिवची। पूण आतां आनी एक आयकलां की तुम्ही संपूर्ण जे आरती संग्रह भुरगीं करतात, गट आसात, तांकां दोन घुमटां, एक शामेळ आनी एक कासवाळ दिवपाचें आसा। त्या खातीर आमकां कळोवन चुकपाक जाय सर की तुमी ही लोकांची म्हणजे तुमच्या हातीन कशी सेवा करतात हेजे बद्दल आमकां काही तरी जाणून घेवपाक जाय। तेन्ना तुमी मातशें आमकां सांगचें सर। आमचो कल्चर जो आसा हे भुरग्यांनी सांबाळपाक जाय। जाणटेल्यांनी घुमटां आनी हे सगळे ताशे बी करून गणपती सजयता तेन्ना आरती म्हणटा। आज खुबशे भुरगे म्हणपाचो प्रयोग करता, केन्ना केन्ना तेंकडे सामान न जाता। सो हे फाटी आमी तुवें सांगले ते भशेन चवथीक आमी लोकां वांगडा रावता, आमी दिता तें सामान लोकां वांगडा रावपाचें, कित्याक हांव सगळे कडेन पावूंक शकना, पूण हांव थंय पावलो म्हणून तेंच्या वांगडा हांव आसा। सो दुसरी एक गोष्ट आसा की जे अशें हे फाटी आमी जे कल्चर आमचो सांबाळपाक जाय। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचो देशाचो कल्चर सांगता, हो कल्चराक प्रोत्साहन करपाक भुरग्यांक एकठांय येवन सगळ्यांनी वाचपाक जाय अशें लागून हें हांवें डिसायड केला हे वर्सा दिवपाक। व्हेरी गुड सर। आनी सर हेजे पळय तुमी करतात न्हू, बरें म्हणजे लोकांक खूब सिंपती मेळटा सर लोकांची। आनी सर एक दानशूर व्यक्ती म्हणून लोक आज तुमचे कडेन पळयतात, आमकां गर्व आसा। हे कुडचड्या पुरते न्ही सर, अख्ख्या संपूर्ण गोंय राज्या भितर तुमी एक दानशूर व्यक्ती म्हणून जर प्रचितीत जाल्ले आसात। पूण सर एक म्हणपाचें म्हणल्यार की लोकांडेन भरपूर पयसो आसता, पूण दान करपाची दानत जग खरी आसता, तोच खरो दानशूर सर। आनी हे शब्द तुमकां खरोखर तंतोतंत सर तुमकां लागतात। तेजे विशीं मातशें कितें सांगात। कितें आसा तें म्हज्या ससऱ्यान म्हजो बापूय फ्रिडम फायटर आनी त्या तत्वांनी हांवें जाल्लो आसा। इवन हांव जेन्ना मिनिस्टर आसलो हांवें केन्ना सिक्युरिटी घेवना, गाडी घेवना, आनी हांव बिलीव करता की देवान म्हाका दिल्लें आसा आनी परतून सोसायटीक दिवपाचो हो म्हत्वाचो हो जो आमदाराचो पोजिशन लोकांनी म्हाका दिल्या। सो तितूंत भितर म्हाजें कितें थोडेशें जोडटा, तितूंत भितर हो एक परतून दिवपाचो प्रयत्न हांव करता। आनी हे प्रयत्ना भितर लोक आमचे सगळे, हांव कुटुंबाचे, हांव केन्नाच म्हणटा की आमचे कुडचड्यार गोंय म्हणूंक शकना, एटलीस्ट कुडचड्यार आमचें कुटुंब, आनी तेजे खातीर केन्ना फोन केलो म्हणजे की जाता भशेन आमी करता, जाता ते भशेन करतलो। जेन्ना जायना तेन्ना लोकांक सांगतलो म्हणजे आज जायना तेन्ना बंद करतलो। पूण आज पासून लोकांच्या आशिर्वादान आनी देवाचे म्हणजे मागण्यांनी हे सगळी बरे भशेन इतली वर्सां तुमी सांगले भशेन चलता। म्हाका केन्ना त्रास जावंक ना। हांवें म्हज्या भुरग्यांक सांगलां, म्हणजे 3 भुरगीं, तांकां सांगलें की तुमी जोडपाचे आनी तुमी आपणाचें करपाचें। बापूय तुका कितें दितलो हे तत्वान म्हजें बसना। तशें म्हज्या बापायन म्हाका सांगलें की तुवें मेहनत करपाक जाय, तुवें व्हडलो जावपाक जाय, तुवें करपाक जाय। तेच हांवें भुरग्यांक म्हज्या सांगलां की जे शिकवपा बाकीची गोश्टी आसा ते चिंतले, पूण बापूय कितें पटलो दवरतलो हो विशय आसचो ना। सो हितून भितर हे म्हाज्या लोकांक कुडचड्यार मतदारसंघात हे आमचे लोक हांव इलेक्शन रावता अशें दिना। हांवें हे पयलींच्यान म्हणजे करीत येयल्लें आसा आनी हेचे फुडें जे पर्यंत म्हजे कडेन ताकता ते पर्यंत हांव करीत रावतलों। जी बरोबर सर। ये थे हमारे कुडचड़े और गोवा राज्य के पूर्व पीडब्ल्यूडी मंत्री श्री नीलेश जी काबराल सर और विद्यमान आमदार जी कुडचड़े, दैनिक अयोध्या टाइम्स से गोवा राज्य जनरल एंड मैनेजिंग एडिटर नंद कुमार नायक।